सोकली उभी राहूया. सुरुवात एक गीत गाऊया. A2 पेज नंबर 1. आमच्या बापा स्वर्गावेल्या तुझी भुरगी एकठांय जाल्या एकाच मोलान एकाच काळजान तुझी मुखार रावली येता एकाच मोलान एकाच काळजान तुझी मुखार रावली येता तुका वंदून नमन करून तुझ्या काळजाक संतोष दिवच्या एकाच मोलान एकाच काळजान तुझी मुखार रावली येता एकाच मोलान एकाच काळजान तुझी मुखार रावली येता. ह्या मिसांत आमी मागतल्या सीडल फेर्नांदीश ताचो कुटुंब, तशेंच मनुएल लासेर्दा तांच्या कुटुंबा खातीर, कतरिना कोस्ता दिनवास्ता, लुइजिया फेर्नांदीश दिनवास्ता, सेलिंदा फेर्नांदीश दिनवास्ता, तशेंच लुर्दिना पेरेरा हाचे खातीर मागुया. आमकां मागणी घालूंक लायल्यान एकलो तरणाटो जायतो खटपट करता आपल्या सर्विसे खातीर, आजून ताचें जायना मडगांवचो मागूंक लायता. आनीक एकलो बापूय आपल्या वाडलेल्या तरणाट्या पुता खातीर तो बेजबाबदारीन चलता ताचे खातीर मागूंक लायता. आनीक एकलो पिडेक सांपडला कोवीड, आयजूच हॉस्पिटलांत ताका एडमीट केल्लो आसा, ताचे खातीर ताची घरकान्नी खातीर तेकाय जाल्लो आसा. आनी जायत्यांक हे पिडेक सांपडून हे परिस्थितीक सांपडल्यात तांचे खातीर आनी दुसऱ्यांनी मागूंक लायलां तांचे खातीर खेरीत भाशेन ह्या मिसांतल्यान मागुया. बाबाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्यांचे नांवी. आमच्या सोमिया जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्यांचो एकवट तुमचेय सोबेही आसो. तुमची सोबे आसूं. मोगाच्या बाबा भयणीनो, आयज भाग्योंत आंतोनीच्या त्रेसेनाचो 4थो दीस आनी आयचो विशय जावन आसा भुरगीं वडिलांचे नातें सांबाळुया, आमचे गोराबे मजबूत करुया. कालच्या दिसा आमी देवाच्या मोगाची आज्ञा हाचेर नियाळ केला आनी आयज आमी एक पावल फुडें वेता. जुंय मोग आसा थंय हुस्को, मान दिवप, मोयपास आदी दिसून येता. आमच्या समाजांत उजार करून भायर उडोवपाची संस्कृताय आतां भितर सरल्या. यूज एंड थ्रो कल्चर. आमकां वडिलां कडल्यान कितेंय तरी मेळटा वो तांचो कसलोय फायदो आसोसोर तांची पर्वा करता, ना तर तांचो तिरस्कार करता वो जाणट्याच्या घरांनी तांकां दवरता. भाग्योंत आंतून अशें म्हणटालो, Actions speak louder than words. Let your words teach and your actions speak. हुस्को, मोयपास, काळजी आमच्या कोरण्यांतल्यान आमच्या भुरग्यांक शिकोवया. वडील जावन आसा बुन्याद आमच्या गोराब्याची आनी भुरगीं जावन आसा फुडाराचे खांबे. आमच्या भुरग्यांचो फुडार क्रिस्ती शेगुनांनी आकारूंक वडिलांचो अनुभव आनी तांची जाणवाय गरजेची. तर भुरगीं वडिलांचे नातें सांबाळुया आनी आमचे गोराबे मजबूत जावं ह्या मिसाच्या बलिदानांत मागुया. आतांच आयचो विशय बरे भाशेन सोंप्या साद्या उतरांनी आमच्या दोळ्या मुखार दवरला
आवय बापायचें वडिलांचें भुरग्यांच्या नात्या वयर आनी आमचो संबंद वडील भुरगीं घट मजबूत करूंक घोराबे जायते फावट भुरगीं कशीं आमची जबाबदारी आनी आवय बापूय कशीं आमची जबाबदारी आमी पाळूंक सांबाळूंक एकामेका सोबे आमी चुकल्या हाचें आनी हेर चुकीचें बोगसोणें मागुया. हांव पातकी सर्वपेदार देवा आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव उचारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उचारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. हे बेसोद घेवन सुदां सांकवार मारयेक सगळ्यांक देवदूतांक आनी भोगतांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेश्वरा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर्वपदवेदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावोवंक. आमेन. Soumya, Soumya, Kakutiko. Soumya, Soumya, Kakutiko. Krista, Krista, Kakutiko. Krista, Krista, Kakutiko. Soumya, Soumya, Kakutiko. Soumya, Soumya, Kakutiko. प्रार्थया. देवा आमच्या बापा तुजी मांडावळ केली चुकोना नसतें तें सगळें आमचें तावन पयस कर आनी आमच्या फायद्याक पडटा तें सगळें आमकां दी. हें आमी कालत्या काळांत मागता आमच्या स्वामी ह्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सोबे पवित्र आत्म्याच्या कोणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. आमेन. तोबियाताच्या पुस्तका वेलें वाचप. त्या दिसांनी आना बसून आपल्या पुताची वाट पळयताली. कोण एकलो येता तो आपलो पूत म्हूण तिका रोकडीच कातरी जाली आनी तिणें बापायक म्हणलें, पळय तुजो पूत येता आनी ताचो सांगाती ताचे बरोबर आसा. बापायशी पावचे आदीं राफायलान तोबियासाक म्हणलें, तुज्या बापायचे दोळे उक्ते जातोले म्हूण हांव तुका कातरी दितां. हे मासलेचे पीन तुज्या बापायच्या दोळ्यांक तुवें लावूंक जाय. ह्या ओक्तान ताचे दोळे सोंसोंटले, पूण ते ताच्या दोळ्यांतलीं दोवी फुलां काडून उडयतले आनी तुज्या बापायक नव्यान नदर येतली आनी तो पळयतलो. आवय धांवून आयली आनी आपल्या पुताच्या गोमट्याक वेंग मारून तिणें म्हणलें, म्हज्या पुता आतां म्हज्यान मरूंक येता, कित्याक हांवें तुका पळयल्लो. आनी ती रोडली. तोबीत उबो जालो आनी आंगणांतल्यान दाराशी येवंक लागलो.
पूण ताचे पांय लागोन आसले. तोबियास ताचेशी आयलो. ताच्या हातांत मासलेचें पींत आसलें. बापायच्या दोळ्यांचेर फूंक मारून ताणें म्हणलें, भिवू नाका बापा. हें म्हणून ताणें ताका ओकोत लायलें. थोडो वेळ तें तशेंच दवरलें आनी मागीर दोनूय हातांनी ताच्या दोळ्यांतली साय ओडून काडली. तेन्ना बापूय ताच्या गोमट्यांक वेंग मारून रडलो. ताणें म्हणलें, म्हज्या पुता, तूं म्हज्या दोळ्यांची बावली. तुका हांवें देखलो. आनी उपरांत ताणें म्हणलें, देवाक वाखाणणी, ताच्या तोर नांवाक वाखाणणी, सगल्या ताच्या पवित्र दुतांक वाखाणणी, ताच्या तोर नांवाक वाखाणणी सासनाच्या सासनांक. ताणें म्हाका पोसतायलो, पूण आतां मोजेत सुरसुरे केले आनी तो व्यास म्हज्या पुताक हांव पळयतां. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. आयकोल्ल्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जातलो, ओतम्या म्हज्या सर्वेस्पराची स्तुती कर. सगळीं म्हणुया, ओतम्या म्हज्या सर्वेस्पराची स्तुती कर. ओतम्या म्हज्या सर्वेस्पराची स्तुती कर. जीव आसोसोर सर्वेस्पराची वाखाणणी करतलो. सगळे म्हजे जिणेंत म्हज्या देवाक गितां गायतलो. आमचो जबाब, ओतम्या म्हज्या सर्वेस्पराची स्तुती कर. सर्वेस्पर सदांच कोर्या उतराचो. दुमोलो भोगतोल्यां खातीर तो नीत करता. भुकेल्यांक तो गिरास दिता. कोयद्यांच्यो सांकली सर्वेस्पर तोडून उडयता. जबाब, ओतम्या म्हज्या सर्वेस्पराची स्तुती कर. सर्वेस्पर कुड्यांचे दोळे उगडटा. बागोल्यांक नीट उबी करता. सर्वेस्पर पोरक्यांक राखता. अनाथ भुरग्यांक आनी विधवांक सांबाळटा. जबाब, ओतम्या म्हज्या सर्वेस्पराची स्तुती कर. बऱ्या मनशाची सर्वेस्पर ओपुरबाय करता, पूण पातक्याची पावलां तो घुस्पायता. सियोना जो पिडकेच्या पिडकेक तुजो देव, तोच सर्वेस्पर राजवट चलयता सासनाच्या सासनांक. जबाब, ओतम्या म्हज्या सर्वेस्पराची स्तुती कर. उद्गाराक सगळीं उबी रावया. Sul sorvespora, sul sorvespora, sui, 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 sui. Sul sorvespora, sul sorvespora, sui, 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 sui. सोमी म्हणटा, कोण म्हजो मोग करता जाल्यार म्हजें उतर सांबाळटलो आनी म्हजो बाप ताचो मोग करतलो आनी आमी ताचे तां येवतल्या. Sul sorvespora, sul sorvespora, sui, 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 sui. Sul sorvespora, sul sorvespora, sui, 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 sui. Sorvești तुमचे सोवे असो. तुमचे सोवे असो. मार्गाप्रमाणे येशू ख्रिस्ताचे शुभ पडतोमा. Moima tuka somia. देव मंदिरान शिकयतना जेजून उलोवन म्हळें,
क्रिस्त देवाचो पूत अशें धर्मशास्त्री म्हणटात तें कितें तर पवित्र आत्म्याच्या प्रेरणान उलोवन तोच दावीद अशें म्हणटा, म्हज्या सोमयाक सर्वेश्वराचें उतर हें, म्हज्या उजव्या हाता बॉस, तुज्या दुस्मानाक हांव तुज्या पांयां तळा घालतां. म्हणटच दावीद ताका आपलो सोमी म्हणटा. तशें जाल्यार तो ताचो पूत कसो जाता आनी लोकांचो व्हड जमो खोशे मनान जेजूक कान दितालो, आयकतालो. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमानी Wakani tuka Krista. बोगाळ भावपणीनो, आयचो विशय कुटुंबाचो. वडिलांचें आवय बापाय भुरग्यांचें नातें सांबाळुया, आमचे घोराबे मजबूत घट करुया. आवय बापूय भुरग्यांचें नातें, रिलेशनशीप बिटवीन पेरंट्स अँड चिल्ड्रन. आमचो फामाद तियात्रीस, कॉमेडियन, विनोदी नट जासिंत वाज, ताची ग्रामोफोन रेकॉर्डीचेर गायन आसलें, कांतार आसलेलीं. हीं उतरां ह्या नियाळाक आमी घेवया. गोरीब म्हजीं उतरां आयकून रागारबा वाजायना काय, आसोन दोग तीग जाण पूत रस्त्यार भीक मागता माय पाय. व्हंकलेक लागोन बावा तूं मायचें काळीज दुखयताय. सोगल्यांक विसर इश्टा, मांयक पायक विसरो नाकाय. बाबा म्हज्या आसलोलो तूं ल्हान, वाडलो तूं आवयच्या दुदान. उदक पासून पियेनासली तिका उदकाची लागल्यार तान. रात दीस तुका खेवयताली गोपान, हींच उतरां नियाळ कोर मोनान. जाणा जा इश्टा माय पायवून कोणूच वडना ह्या संवसारान. रात आसलेले दीस करून ताणी केल्यात आमकां व्हडले. हें सोगलें विसरोन पूत रोकडेच मोगान पडले. कितल्या पुतांचे बापूय आयज आजिलांनी रडले. व्हंकलांक लागोन तेच पूत पाय मांयचेर बदल्ले. संवसारान तूं कोणाक भियेना, ना म्हूण तूं सोरोय पियेना. माय तुजी आयज दुयेंत जाल्यार तिची खबर तूं घेना. बोलसाक तुज्या भांगाराची पेना, दोनूच दिसां शिंजी शेना. चड बरें जातें वसलें पूत मेल्यार जल्मता आसतना. शिकोप आमकां दिवूंक ताणी लोकांची काडली रिणां. ह्या रिणांचो इश्टा तूं जुरूय फारीक करिना. माय पायच्या मोगा वसलो दुसरो आनीक मोग ना. पाय पासून विसरत तुका माय विसरची ना. गोंयकारा मोदें अशें घडोन आवय बापूय दीस काडटा रडोन. खोडपाक कशे पूत मोगाक लागोन गेलेत कोडोन. थोडे जाण मावोड्या दोडोन, जायत्यांचे हातपांये मोडोन. असले पूत बरे बोगिनान रस्त्यार मोडटात पडोन. जासिंत वाज आमचो कॉमेडियन, विनोदी नट, हांसोवपी तियात्रीस, गावपी. हीं ताचीं उतरां सुमार 50 वर्सां आदीं गायलेलीं. आवय बापाय थंय, भुरगे कशे भाशेन बदमास जाल्ले तांची ह्या कांतारांतल्यान ताणें बरें चित्र दोळ्या मुखार दवरलां. 50 वर्सां फाटीं ताणें तीं उतरां म्हटलेलीं.
आवय बापाय कशें भुरगीं विसरतात कांय न्हू कशीं काजार जातोच वकोल मेवतोच. कितें तरी बदल जाला काय आयज? परिस्थिती कितें बदलल्या काय? सुरवातेच्या उतरांतल्यान आमी आयकलां जाणट्यांच्या घरांक आयज वाट दाखयल्या ह्या आवय बापायक जाणट्यांक ती आयज कोणाक नाका. आयज जाणट्यांची घरां चडत वाडत आसात कित्याक परिस्थिती कांय बदललेली जाल्यार ही जाणट्यांची घरां इतलीं आसची नासलीं आनी घडये आसचीच नासली. कोणूय एक चुकोन कोण नासलेलो आसा जाल्यार ताका ती. म्हणून भुरगीं आसून आवय बापूय भुरगीं आसून जर जाणटेलीं थंय आसात जाल्यार भुरगीं चुकल्यान आनी तांचें नातें सारकें ना म्हूण कळटा. दिवार हें एक फिल्म जायत्या वर्सां आदलें आनी त्या फिल्मांतले दोग जाण नट पात्रां तातूंतलीं कॅरेक्टर्स अमिताभ बच्चन आनी दुसरो शशी कापूर दोगूय भाव भावते. अमिताभ बच्चनाचें नांव विजय आनी शशी कापुराचें नांव रवी. विजय आनी रवी एका पुला लागीं तांची ती सीन. एक पूल आसा थंयसर ते दोगांयची कितें उजत जाता आनी अमिताभ बच्चन विजय पयशांनी मातसो पेजाद आनी रवी मातसो कडको. आनी अमिताभ बच्चन विजय बडाय मारता तो म्हणटा मेरे पास पैसा है, गाड़ी है, बंगला है, तुम्हारे पास क्या है? मेरे पास पैसा है, गाड़ी है, बंगला है, तुम्हारे पास क्या है? त्या बाळांक की कोत कोत्ता. आनी रवी ही उतरां आयकून चिंतोंक पडटा. थोडो वेळ थंय सायलन्स जाता आनी निमाणें रवी मागीर विजयाक अमिताभ बच्चनाक म्हणटा मेरे पास माँ है, मेरे पास माँ है. व्हडली गिरेस्ताय आसा, तुवें पयशे सांबाळल्याय, तूं पयशांक सांबाळताय, गाडयेक सांबाळताय, बंगलो सांबाळताय, हांव म्हजे आवयक व्हडली गिरेस्ताय सांबाळटा. कोण सांगता? हो गरीब भाव रवी शशी कापूर. व्हडलें लिसांव थंय आसा. एकलो भाग्यवंत म्हणटालो आवय बापूय हो गुरू टिचर्स हांचे थंय जर देव हो परमेश्वर आमकां पळोवंक आयलो ना जाल्यार मागीर खंयच्या रुपान तो दिसतलो. आवय बापाय थंय आमकां देव दिश्टी पडना, गुरू हो टिचरा थंय जर आमकां देव दिश्टी पडना आनी खंयच्या रुपान दिसतलो म्हणटा. परमेश्वराची उत्कृश्ट दुसरी रुपां आनीक नान. आवय बापूय आनी गुरू पेरंट्स एंड टिचर्स. परमेश्वराची सादी सौम्य रुपां पयलीं शिकची. परमेश्वराची रुपां म्हणल्यार इमेजीस. आवय बापूय वडील ती पयलीं शिकची म्हणटा. हांगा परमेश्वर ठळक अक्षरांनी बरयला, ठळक अक्षरांनी बोल्ड लेटर्स आवय बापूय थंयसर ते परमेश्वर बरयला. आनी तो दुसरे कडेन खंय सोदूंक गेल्यार तो मेळचो ना. ही ताची उतरां. आयचे पयल्या वाचपान कांय बरीं उतरां आमी आयकल्यान खबर. तोबीत आनी ताच्या आवय बापायची आना आनी तोबीत आनी आना आनी तांचो पूत तोबियास खंय तरी पयस गेल्लो. बापायनूच तोबितान ताका धाडलेलो. कोणा लागच्यान तेणी कोणी तरी पयशे घेतलेले जायतीं वर्सां आदीं, 14 वर्सां आदीं कितें ते पयशे हाडूंक कितें तरी तो गेल्लो. जायत्या दिसांची वाट ती. राफायल बरोबर आसलो. राफायल म्हणल्यार बोडवो राफायल, एंजल, दुसरो राफायल न्हय. आनी थंयसर गेल्या उपरांत जायते दीस लागले. हांकां हुस्को जालो आनी थंयसर राफायल खंय तरी गेल्ले कडेन तांकां तें तो कुड्डो जाल्लो आमी जाणा पयल्या दिसांनी हाडला. तो कोणाक तरी पुरून आयिल्लो आनी भायल्यान उंटीक तेंकून आसलो. सुकण्याचो मेळ पडून तो कुड्डोच आसलो दोड्यांनी वचून. आनी थंयसर तांकां नुस्त्याचें पीत मेळटा, गोल. आनी राफायल बोडवो सांगता हें पीत घे, तुज्या बापूय कुड्डो जाला न्हय तोबीत. तोबियासाक सांगता
ताका व्हरून ताच्या दोळ्यांक लाय आनी ताका दिश्ट येतली तो तें वखद घेवन येता. आमी पयल्या वाचपान तें आयकलां. आनी आवय बापूय कितें जायते दीस वाट पळोवन आसा. आना बसून आपल्या पुताची वाट पळयताली. कोण एकलो येता तो आपलो पूत म्हूण तिका रोकडीच खात्री जाली आनी बापायक तिणें म्हळें तो भिता कोणे तुजो पूत येता तो आनी ताचो सांगाती ताच्या बराबर आसा म्हळ्यार राफायल बुडवो. बापायशी पावच्या आदी राफायलान तोबियासाक म्हळें तुज्या बापायचे दोळे उक्ते जातले म्हूण हांव तुका खात्री दितां. हे मासडेचें पीत तुज्या बापायच्या दोळ्यांक तुवें लावूंक जाय आनी ओक्तान ताचे दोळे सुणसुणटले पूण तें ताच्या दोळ्यांतलीं धोवी फुलां काडून उडयतले आनी तुज्या बापायक नव्यान नोदोर येतली आनी तो पडयतलो. आनी आवयन धांवून आयली. आवय आना धांवून आयली आनी आपल्या पुताच्या गोमट्याक वेंग मारून तिणें म्हळें पुता म्हज्या आतां म्हज्यान मुरू येता हांवें तुका पळयलो. जाणटी जाल्ली कुस्क्यान बोल्लेली हो ती तांचो रिलेशनशीप. आनी तोय इतले उमेदीन तें वखद घेवन येता. बुडवो सांगता ताका दिश्ट येतली बापायक येवं दी हांव बापायक वखद लायतलो आनी तो ताच्या दोळ्यांक लायता फूंक मारता आनी ताका दिश्ट येता. बापूय मागीर ताच्या गोड्याक वेंग मारून तेन्ना बापूय ताच्या गोड्याक वेंग मारून रडलो. ताणें म्हळें पुता म्हज्या तूं म्हज्या दोळ्यांची बावली तुका हांवें देखलो आनी उपरांत ताणें आर्गां दिलीं. खुशाल जाली. हुस्क्यान बोल्लेले कितले दीस जाले कांयच खबर ना. आयज सगळ्यां लागीं मोबायल आसा. खंय पावला खबर करूं येता. त्या काळा वयली खबर फकत वाट पळयतालीं हुस्क्यान भरून आनी जेन्ना तांकां दिश्टी पडलो खुशाल जालीं वेंग मारली. ही ती तांची रिलेशनशीप. पुताची तोबियास आनी आवय बापूय आना आनी तोबीत. असली रिलेशनशीप आमच्या घरांनी आयज आसा काय? बापायक आवयक हे भाशेन लेखता हांव काय? मुण्ण्याच्या पुस्तकान बरीं उतरां आसात. जो आपल्या बापायचेर जबरदस्ती कोत्ता आनी आवयक घरांतली भायर धांवडायता तो भुरगो नालायक आनी उपयोग नासलोलो. Book of Proverbs, chapter 19, verse 26. Only a shameful, disgraceful person would ill-treat his father or turn his mother away from his home. दोन्ही देव सांगता ही दोनया देवाची उतरां. जो आपल्या बापायचेर जबरदस्ती करता आनी आवय घरांतली भायर धांवडायता तो भुरगो नालायक आनी उपयोग नासलोलो. सिराकाच्या पुस्तकान आमकां 3रो वेसूर आवय बापायच्याच मोगाचेर थारायल्लो आसा. बरीं उतरां थंय आसात. भुरग्यानो हांव तुमकां सांगता तें आयकात. हांव तुमचो बापूय. हांव सांगता तें तुमी आयकात आनी तुमी सुगूर उरतलीं. कित्याक देवान बापायक आपल्या भुरग्यां वयर पदवी दिल्या आनी भुरग्यांनी आवयचें आयकोपाचो कायदो राखून दवरला. सर्वेश्वर भुरग्यां उदेशी बापायक मान दिता आनी आपल्या पुतांचेर आवयची सत्या घट करता. जो बापायक मान दिता तो आपल्या पातकांचें फारीकपण दिता. जो आपले आवयक मान दिता तो आपणाकूच एक ठेवो जमयलोल्या मनशा पुरी. जो आपल्या बापायक मान दिता तो आपल्याच भुरग्यां बराबर संतोश भोगतलो. ताच्या मागण्यांक फळ मेळटलो. जो आपल्या बापायक मानान वागयता तो लांब आऊक जियेतलो. लॉंग लायफ. लांब आऊक म्हळ्यार सासणाचें जिवीत. इटर्नल लायफ, एवरलास्टिंग लायफ, सार्वकालीक जीवन, सासणीक जिवीत. जो आपले आवयचें समाधान करता सर्वेश्वराची सुमूड पाळटा. उतरांनी आनी कोरण्यांनी तुज्या बापायक मान दी आनी ताचे कडल्यान तुका आशिर्वाद मेळटलो. कित्याक बापायचो आशिर्वाद भुरग्यांचें घर मजबूत करता आनी आवयचो शिराप तांची बुनियाद कोसळायता. आनी फुडें जायतें आसा वाचचो. Book of Sirach, chapter 3,
डेडिकेटेड टू पेरंट्स अँड चिल्ड्रन. थोडीं उतरां वाचल्यान आनी कितली शिडकावणी थंयसर आमकां दिल्या. बरें केल्यार आशिर्वाद आसतलो, नाका जाल्लें केल्यार शिराप आसतलो म्हणटा. दोनी देव हें आमकां सांगता, शिकयता. एकलो फादर पाद्री सांगतालो, आपूण म्हणटा नवेच इगोर्जेन घेतलो, नवो स्विकार कसो, आनी पयलेच 2-3 दिसांनी आपणाक व्हडल्या घराचें ब्लेसींग, आशिर्वाद बेंजार करपाक घराचो आशिर्वाद इनॉग्रेशन आसलें. आनी तो मनीस म्हणटा आपणाक व्हरूंक आयलो. खरेंच म्हणटा व्हडलें घर, व्हडलो पॉश बंगलो, बीग मॅन्शन हावस आपणें बेजार केलें म्हणटा सगलें. मागीर तो म्हणलो फादर हे आपूण घर दाखयता, सगलें भोंवोन पळय, आतां बेजार केलें, आतां भोंवोन पळय. आनी जायते रूम आसले म्हणटा वयर सकयल. वो आपले बायलेचो रूम, वो आपले आपणाचो, वो आपल्या भुरग्याचो, तो आपले आनीक दुसऱ्या भुरग्याचो, हे भाशेन तो सांगूंक लागलो. वो आनी गेस्ट रूम कोण सोयरीं आयलीं जाल्यार सगळें सांगूंक लागलो, हें आमचें साल आनी कितें कितें कितें. आनीक एक रूम आसलोलो, तो म्हणटा बरो तसोच पॉश रूम, तो म्हणटा आपल्या सुण्याक, थंयसर AC-BC आहा त्या सुण्याच्या रुमान, तो रूम सुण्यांक. मागीर जालें म्हणटा. सकयल आयले, बसले, आनी तांची कोण आनीक सोयऱ्यां येतालीं, थोडीं येयल्लीं. मागीर तो आपणाक बसयलो, चाव दिताले, चाव कितें हाडली. सांजेच्या वेळार तें जेवणाक आपूण रावूंक ना, सांगलें ताका म्हाका नाका. आनी मागीर तो वळख करूंक लागलो म्हणटा ही आपली कोण भयण, वो आपलो कोण सांगूंक लागलो. थंय कोण आसले थोडे तेंचे खबर सांगूंक लागलो. आनी थंयसर वणटीर म्हणटा एक दादल्याचो जाणट्याचो फोटो आसलो. आपणाक कळ्ळें म्हणटा तो ताचो बापूय आसतलो, जें चित्र आसलें मेला. आनी मागीर आपणें विचारलें आवय ना, कित्याक बापूय मेला जाल्यार फोटो आसा म्हणटा बापूय ना, आवयचो फोटो ना म्हणटा आवय थंय दिश्टी पडना म्हणटा ताणें विचारलें. आवय ना, माय ना. आनी तेन्ना म्हणटा तांच्या तोंडार दुसरीच मातशी हें जाली म्हणटा. आपणाक दिसलें खरें तांची माय आली बा पडले भायर पडले आसतली, आपणें तो प्रश्न काडूंक जायनासलो, आपणाकूय बरें दिसोंक ना. आनी तेणी तो टॉपीक तो थंयच बंद केलो आनी कितें दुसरें सांगलें. आनी मागीर आपण भायर सरलो. आपणाक म्हणटा आपल्या ड्रायव्हराक मागीर पावोवपाक लायलो ताणें, तो थंय बिजी आसलो. दुसऱ्या दिसा म्हणटा आपूण मीस करून भायल्यान आसलो इगोर्जे भायल्यान नवोच पाद्री. तितल्यान म्हणटा कोण तरी एकलो इस्कुटारान आयलो आनी आपणाक गूड मॉर्निंग म्हटलें म्हणटा. आनी आपणें ताका म्हणलें आनी सांगूंक लागलो म्हणटा फादर तूं राती बेजार करूंक थंय आयलोय न्हय, आपूण त्या मनशाचो फ्रेंड, आपूण दुसऱ्या गांवचो. हांव तुका इतलें सांगूंक आयलां ह्या मनशाची माय आसा, ताणें तिका आल्बेर्गीन दवरल्या, घर प्रवेशाक हाडूंक ना. बरी स्टोरी, बरी माय ताची. जायतीं भुरग्यांक गांवांत बरी देख दिताली, देखीवंत स्टोरी. एक्टीव आसा पूण ह्या पुतान तिका आजिलान घातल्या जाणट्याच्या घरान आनी सुण्याक ताणें रूम केला. तो खंयच्या तोंडान तुका सांगतलो माय ना हो आजिलांत आसा म्हूण. सुण्याक एक बरो रूम ताणें हो जल्मला सुण्याक, आवयक न्हय. आवयचें घर खंय गेलें, तुवें बंगलो काडलाय तो आवयच्या घराचेर आसा, तें मोडलाय आनी तुवें घर काडलाय. तो बंगलो वो कितेंय जावं तें तिचें घर आसलें तें खूब ती घडये ती रावतली आसली. तूं खंय बंगलो काडूं येतालो, तिका काडून आनी खंय घातल्या. सुण्याक बरो रूम दिला आनी कोणाक कोणाक फॅसिलिटी दिल्या. आनी मांयक बरी एक्टीव आसलेली मांयक काडून खंयचे तरी आल्बेर्गीनचे गांवांत सगल्यांक बरी देख दिल्ले वस्तोरे मनशाक काडून मारल्या. हें आमचें क्रिस्तांवपण. देवाचो आशिर्वाद आसतलो काय? हें बायबलान कितें देवान सांगलां तें सिराकाच्या पुस्तकान वी आर डुईंग जस्ट ऑपोजीट. जायते फावट आमी असलें करून जाणट्यां सगळें आमी मरनाक मागीर व्हडलीं नाटकां ड्रामा व्हडले शिमित्रीन आमी करता, लडोन दाखयता, उयेली बोबो मारून दाखयता. जिवी आसतना तांकां हो ट्राटामेंट. आनी तोय मनीस फाल्यां ती आवय मेली म्हणटकूच फोटो हाडून वणटीक लायतलो, दाखोवपाक लोकांक आपली आवय आनी बापूय खंय मेलीन, आल्बेर्गीन मेलीन. ही आमची रीत, हें आमचें आवय बापाय भुरग्यांचें नातें.
फाटींच कोणे एका पुतान आपली आवय काडून न्हंय धुकलून घातली पावसाच्या दिसांनी. खंय तरी भोंवोंक या म्हणून सांगलें. जाणटी आवयकूय बरें दिलें, हो केन्नाच आपली आपूर बायक आयज देरेंपेचो सांगता खंय तरी भोंवूंक या म्हूण. आनी ती आपली भायर सरली पुताच्या उतरांचेर पात येवन. चलता चलता तांच्या व्हाळाक, न्हंय धाकटी आसली व्हाळ, तातूंत व्हडलें उदक भरलेलें, जायतो पावस पडलेलो, मांय काडून ते न्हंयत घातली आनी ती बुडली म्हूण समजून तो आयलो घरा. आनी हे वस्तोरी तेजी मांय खंय तरी झिलकुटाक शिरकोन उरली. आनी थंय बोबो मातूस पुलिसांक मागीर तिचो रिपोर्ट पावलो. पुलिसांनी तिका वाटायली, उदकांतली वयर काडली आनी विचारली तूं कशी उदकांत पडली. तेन्ना तेणें सांगलें आपल्या पुतान आपणाक लोटून घातली, आपणाक खंय तरी भोंवूंक या म्हूण सांगलें आनी धुकलून घातली. पुताक मागीर विचारलें तुवें हे आवय कित्याक धुकलून घातली उदकांत. ताणें सांगलें पयशां खातीर. आवय उदकांत बुडून मेली म्हूण सांगल्यार मागीर कंपेन्सेशन मेळटा, सरकार कितेंय दिता न्हू. बुडटी आयली आनी आपली आवय मेली, हें ताचें धोरण. पुताक जल्म दिलो आनी आतां पूत आवयच्याच कुस्तार फोंडान घालून आवयक तिच्या पयशांचेर जियोंक सोदता. डावयन सगळें हेंचे पासत जीव दिवपाचो आनी हें मागीर पेसांव. कसले पूत उरफाट्या काळजाचे राकोस कशे. कितले जाण बुडयतात आवय बापायक कोपाक लागून, सोऱ्याक वो ड्रग्सांक लागून. खंय आसा बायबलांतलीं उतरां, खंय आसा आमची दोतोन. सगळेच पूत असले न्हय. जायते भुरगे आवय बापाय बरे भाशेन पळयतात. बेंग शेवशेंग हो चायनाचो एकलो तरणाटो आवयक भोंवपाची केन्नाच खंय भायर सरूंक नासली. ताणें खंय आपली आवयक खांदार मारून 80 वर्सांच्या आवयक खांदार मारून चलोंक तिका सारकें जायनासलें. बेजिंग ही तांची कॅपिटल ऑफ चायना, राजधानी, खांदार मारून खंय तिका भोंवडायली. पळय आतां हो गांव. तसोच फाटीं मैसूरचो एकलो तरणाटो आपली आवय घेवन ती स्कुटरान आख्खे इंडिया ताणें भोंवडायली. चतकी स्कुटरीन दोगांय भोंवताली. जाणटी आवय आपलो मोग आवयक दिलो. कसलेय पूत आसात. ह्या खातीर आमच्या आवय बापायची व्हडली एक जबाबदारी आसा. पयले सुवातेर भुरग्यांची आवय बापाय सोबीत. Love your parents by helping them at home, by praying for them, by making the home place of peace and joy. भुरग्यांची ड्युटी आवय बापायचो मोग करून तांकां आदार दिवन, तांचे खातीर मागणें करून आनी घोराबो शांती सवस्कायेचो करूंक. When parents grow old, help them when in need, visit them in their loneliness. When they cannot go to church, make it a point to inform the parish priest so that he can bring Holy Communion to them at regular intervals. एक सूर्य आसात खबर घे, दुसरे कडेन कामाक आसा यो. मेल्या उपरांत हुयेली मारपाक येवं नाकाय आनी वण्टीक ते झेले घालपाक फोटवांक तांच्या येनाका. दुयेंत जाल्यार जावचे भोंवंक जायना, पादिकाराक सांग कोमुन्या वाडपाक. Children respect your parents. Never be ashamed of them. Never treat them with contempt. Obey them in all things but sin. नाका जाल्लें करूंक आवय बापूय चोरूंक बिरूंक सांगता तें करूं नाकाय, बऱ्यो वस्तू कर. Duties of parents towards their children. Parents should give a good example. Example is the greatest teacher and children are the greatest imitators. They will imitate their parents more than the priests and sisters of the parish. Parents should provide a good Catholic home for their children. आपली देख दिवपाची, उर्मोटाय गाळयो फस्त्यो मारूं नाका, ताची झगडींक झुजां मांडून तुज्या भुरग्यांक तुजी बरी देख मेळची ना. The children should see the crucifix, pictures of Our Lady and saints in a conspicuous places in the home. दिश्टी पडटात असल्या जाग्यार खुरीस ओरातोर तुजी ती आसूंक जाय, कोण शाक न्हय. भुरग्यांक नदरेक पडोंक जाय, मागणें करून भुरग्यांक शिकोवंक जाय. रातचें दिसाचें, सकाळ रातीक, जेवणाचेर, भायर सोदतना भितर सोदतना मागणें करूंक शिकोवंक जाय. भुरगीं पोवन शिकतात. Prayer should be the ordinary practice in the home. Prayers like morning and evening.
family rosary. Don't forget to have a Christmas crib at Christmas time. नातालांच्या दिसांनी बाराबोर गोठो कर. Children should see their parents practice their religious faithfully. भुरग्यांनी पळोवंक जाय बापूय मिसाक मीस कांय ना, भुरग्यांक वचा म्हणटा आमी आपूण भोंवतात, पण बार्रांचेर कोण आनी खंयसर कसली भुरग्यांक देख मेळटली. Catholic religious teachings can never make up for an irreligious, pagan or careless home. आमची घोरां बी आयज असले केअरलेस जाल्यात, धर्म नासलेले जाल्यात, रोजार बिजार कांय ना. Parents should see that their children receive the sacraments, baptism, confirmation. दुसऱ्यो उमसार. Be careful in choosing God parents. They should be practicing Catholics capable of giving your children excellent Catholic example and of providing for their religious training if you die. तुमच्या फाटल्यान हो तुमी मेल्या उपरांत एक बरो पोतोन हो मोदोन आसूंक जाय. हांव जाणा एकलो तरणाटो आवय बापायचेर शीण करतालो, कित्याक पोतोन बेबतो गांवचोच. कसलो तुमी बेब द्याक म्हजो पोतोन गेला, लॉस दिसता, तो पियोन पडटा, लोवता, कसलें करचें न्हय. थंय तरी जबाबदारी आवय बापायची. काजार जावपाक वो कसलोय ताचो करियर वेंचून काडपाक आदार करूंक, दुयेंत जाल्यार पाद्रींक कोमुयां वाडूंक शिकोवंक, बरीं बरीं पुस्तकां बरें बरें पळोवपाचें भुरग्यांक शिकोवंक. कित्याक सांत पावलो एफेसकारांक बरोवन म्हणटा, ब्रिंग देम अप इन द डिसिप्लीन अँड करेक्शन ऑफ द लॉर्ड. शिस्तीन आनी बरे देखीन सोमयाची वाट शिकोवन तांकां ल्हान व्हड करात. ही जबाबदारी जर आमची चुकली जाल्यार आमी मागीर असल्योच खबरो घडटल्यो जे जासींत वाजान कितें गायनान केलां पळय ती. दोगांयनी आपली ड्युटी जाणा जावंक गरज. आनी खेरीत भाशेन ह्या काळार मोबायल हो व्हडलें एक बरें आसा आनी थंय जर जायतें वायटूय भितर सरलां. एकूच खबर हांव वाचतां अमेरिकेचे आवयची 14 वर्सांच्या भुरग्यांक मोबायल दिताना घातलेल्यो ओटी कंडिशन्स. अमेरिकेच्यो आवयो कितें करतात, ज्या भुरग्यांक मोबायल दिताना 14 वर्सांच्या, हो मोबायल तुजो न्हय म्हजे जोडीचो, हांवें तो तुका दिला, उगडास दवर. हो पयलो पॉयंट. तो सारको सांबाळ. दुसरो पॉयंट, तो फोडलो वो सांडलो वो चोरयेक गेलो जाल्यार तुका दुसरो मेळचो ना. ताचो पासवर्ड आमकां कळोवचो. गुपीत नंबर कितें आसा तो आमकां कळोवंक जाय. पासवर्ड म्हणटात ताका. नेटार इंटरनेट ब्रावजींग करतना आमच्या फुड्यान कर, एक सुरो करूं नाकाय, आमकां कळोवंक जाय तूं कितें करताय तें. म्हजो वो डॅडीचो फोन आयलो जाल्यार तुवें तो घेवंकूच जाय. तूं खंय राव, डॅडीचो मामीचो फोन आयल्यार घेवंक जाय. न्हिदूंक वेताना आमचे लागीं तो फोन दिवचो. अश्यो जायत्यो 18 कंडिशनां घालून भुरग्यांक आवयो दिता. आमच्या हिंदीक हें जाता काय, आमचे लागीं जाता काय, काडलो मोबायल दिलो भुरग्यांक केलीन पाड. आयज कितले तरणाटी पाड जाल्यान कसली कंडिशनान काडलें दिलें, सांडलो दुसरो हाडून दिलो. मोडली गाडी, खंय एक्सिडेंट केलो, दुसरी हाडून दिली. आमचे भुरगे आयज जायते पयशांवाल्यांचे बडे बाप के बेटे कशे जियेतात. व्हडलो पाय आसा म्हजो, दुडवांकार, आमदार मंत्री आसा जाल्यार मागीर सांगूंकूच नाका. ते मागीर दुसरेच भुरगे तांचे दुसरेच भाशेन वागप. एकलो कांय वर्सां फाटीं एकल्या मंत्र्याचो भुरगो कॉलेजीन भुरगे फकाणां करताले ताची, तो उठ्ठालो, बाप चुराता है और बेटा उडाता है इधर. बाप चुराता, पाय चोत्ता आनी भुरगो हांगा उडटा. बाप चुराता है, बेटा उडाता है. आमी कोणेच संवसारांत व्हडले VIP कशें समजोचें न्हय. जो कोण VIP जाला तो एका दिसा RIP जातलो. हें उगडास धरचें. बडायो नाका. भुरग्यांक कितलेय तुमचे लागीं गिरेस्काय आसूं, भुरग्यांक सारकी रीत रोवीस तर सारकी शिकोनान वो आमी दिना. पयशे दिले, सगलें केलें आनी वाळेस केले, हो समाज असोच जातलो. घरा बी आमचे कोसळत वयतले, आमची पवित्र सबाय ओस्कोद जावन वयतली. हेच्या दिसा दर एकल्या आवय बापायक आनी भुरग्यांचें नातें घोट सांबाळून आमचें कुटूंब मजबूत करूंक दुनिया देवाच्या भांडावळी प्रमाणे चलोवंक आमी सांतल्यान मागुया.
उबी रावून थोड्योश्यो गरजो आमच्यो दोनया देवा फुड्यान घालुया. आमच्या पवित्र सभेच्या वडिलांनी आपले पोरचे सवे हुस्को दाखोवंक दुकान खोंतीन आनी त्रासाक सांपडलोल्यांक वाट दाखोवंक आनी तेच भाशेन पोरचेन आपल्या फिरगोचेन आसलोल्या यादनिका सवे हुस्को दाखोवंक देवा लागीं मागुया. Gloria deva, aicam sotalo, mukti poran, martaulo. आपले जाणटे पिरायेक लागोन आपलो वावर खूद करूंक जायनासलोल्यांक समजून घेवंक तांकां जाता तो आदार दिवंक तांचे लागीं मोयपासान वागूंक गोराब्याच्या वांगड्याक पवित्र आत्म्याचो उजवाड मागुया. Gloria deva, aicam sotalo, mukti poran, martaulo. आमच्या भुरग्यांक बावार्थान वाडोवंक फामिलीन सदांच मागणे आसूंक साक्रामेंत आनी देवा उतराचो मोग तांच्या काळजांत रिगोवंक आमच्या आवय बापायक देवाची जाणवाय मागुया. Gloria deva, aicam sotalo, mukti poran, martaulo. भोव मोगाळ बापा, ह्यो थोड्योश्यो गरजो आमच्या कुटुंबा खातीर आमी उबारल्यात त्यो शाळती पावय क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं. आमेन. पेटोनीच्या वेळार गीत गावया. C8 पेज नंबर 31. Bapak mananggon kon bayo, sai kalzaci kori bokti, takanaka politana, sai peliaci goya priti. Mogal papa manutuge, mogal kili betoni, mogal papa manutuge, mogal kili betoni, mogal papa manutuge, mogal kili betoni, mogal papa manutuge, mogal kili betoni. म्हज्या बाबडीनो म्हजें तुमचें बलिदान चोर पदवीदार देव बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मानाक आनी मोहिमेक आमच्या नाके पवित्र सभेच्या आदवाक सर्विस्पोर मानून घेऊ. काकलूच चारा बापा तुजेर फातयो तुका भेटवणी करच्या की वेदी भोंवतणी आमी जमल्या. दया करून आमची पातकां बोगोस आनी ह्या बलिदाना वरवीं सगळें आमचें जिवीत नितळ निर्मळ जावं दी. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवे. आमेन. सर्वेश्वर तुमचे सोबे आसो. तुमची सोबे आसो. आमची काहळ जावं बारोया. आमी ती सर्वेस्पोरांता येवपाता. सर्वेश्वराक आमच्या देवाक दिन वासुया. ओय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेश्वरा पवित्र बापा सोर पदवीदारांनी सासणाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्व ताय आमी तुका दिन वासूंक फावो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. मोगान आमी ताचें मरण समरमतां. जिव्या बावाळतान ताचें पुनर्शिवोवन फोण परगडटां. तीर बरमाशान ताच्या मोहिमेवंत तेण्याक कोतरेकतां. देखून आतां देवदूतां आनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायतां. Povit, povit, povit,
तुझ्या होई पोवा sol que tuca soy soy sol que tuca soy soy solvis por acina vieta taca sol que tuca soy soy sol que tuca soy soy बाबा खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुझ्या पवित्र आत्म्यांक धाडून देणी पवित्र कोर म्हण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुवाम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनीक रगत. आपलेच कोशेन कोश्ट मरोण सोंसूक वेचे आदी ताणें उंडो घेतलो. गादीन वाचून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे बसत समोर. टेस्ट पोरी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली, नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सोमेस्त घेयात आनी आतलें पियेयात, ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्या आनी सासणीक कोराराचें रगत. पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे बसत आनीक सोमेस्त मनशां बसत तें वारवतलें, हें म्हज्या उगडासाक कोरात. बावाडताचो गोट परगोटुया. Somiaci tuझे मरोण आमी समोरता, तुझे पुनर्जीवन म्हूण आमी परगता, तुझ्या येण्याक आमी उद्रेकता. बाबा येजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनीक हो जिविताचो उंडो आनीक ही सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केला देखून आमी तुका दिन वाचता आनी येजूची कूड आनी रगत शेवतले आम्हा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेश्वरा, आख्खे प्रेतमेचेर विस्तारलो लय तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागेवन बापा, फिलिप नेरे आमच्या गोंवळी बापाक आनी सगळ्या आत्मिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडोय. पुनर्जीवनपणाचो परवासो धरून मेल्यान ते आमच्या भावा भयणीची काकलूत कर. तांकां तुज्या इश्टागतींत मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें परजोडीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आम्हा सोमेस्तांची मिसाची भेटयल्यान, मागणी घातल्यान आनी पडयतल्यांची दया कर म्हण मागता. आंकवार मारये देवाचे माये सांगाती बागेवंत धर्मदूतांक आनीक सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजो महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजो वरवीं, त्याच जेजो सांगाता, त्याच जेजो ताय पवित्र आत्म्याचे एकपणान सर्वपदवेदार बापा, सर्ववंदन आनीक वैभव तुका सासणाच्या सासना. आवय बापायचे नातें घट करुया, सांबाळुया, आमचे कोराबे मजबूत करुया, इंस करूं ह्या मागण्यांतल्यान मागुया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या, तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमची चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळयेंत पडूं दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेश्वरासोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सुवस्थ काय आमकां दी. स्वर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताच्या जेण्याक आमी बरो वाशान वतरेकता. तर आमकां तुज्या उदाराक आकलुतीन सर्व पातकांतली सुटोय आनी सर्व कांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पृथ्वी आनी मोहिमा तुजी सासनाच्या सासना. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां हांव दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या बावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. तुजो जियेता आनीक राजवट चलयताय सासनाच्या सासना. सोम्याची शांती सदां काळ तुमचे सोबे आसो. तुमची सोबे आसो. एकामेकाक शांती दिवया.
देवाची शिली संसाराचे पाप काडटली आमची काकूत कोर. देवाची शिली संसाराचे पाप काडटली आमची काकूत कोर. देवाची शिली संसाराचे पाप काडटली आमकां शांती दी. आपल्या आवय बापायक खालतो रावलोलो, आवय बापायक मान दिल्लो, आमकां देख जाल्लो देवाचो पुतवो ताच्या जेवणांत वांटो घेवंक फुडें सरतली, ताचे भाशेन जावंक पयलीं सगळीं आमी सुभागी. सौम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. कमुन्याच्या वेळार गीत गावया. D44 पेज नंबर 73. तूं सुर्गेचेर कोचाळीचो उलो, पौळ देसांत तूं सुर्ग आमच्या काळजाचो. सोदाकाळ सातुंगिरा सांचो, तुजी बिरी आमच्यान जीवन वचो. तूं सुर्गेची कोचाळीचो उलो, पौळ देसांत तूं सुर्ग आमच्या काळजाचो. सोदाकाळ सातुंगिरा सांचो, तुजी बिरी आमच्यान जीवन वचो. एक फामिलीक पाय तुज भुरगीं आमी, एकीच फामिलीचे आमी साने. भोवसो नाका तुज्या मेजार सोगली, खावंक सोर्गीचो उंडो आमचे रावले. एक पाय, एक फामील, आमी सगळे कुटुंबाचे वांगडी आमच्या कुटुंबाचें घरांत नातें सांबाळूंक आमकां फावो कर म्हूण जेजू लागीं मागया. प्रार्थोया. सर्वेश्वरा आमच्या बापा, तुज्या पुताचे कुडीन आनी रोगतान तूं आमकां पोहोचताय. जिबेन आनी उतरांनी मात न्हय, बोगोर स्वतान आनी कोरण्यांनी तुजे थंय आमचो बावाड आनी मोग दाखोवंक आनी अशें सुर्गीच्या राज्यान भितर सरूंक तुज्या पवित्र आत्म्यान आमकां चलय. हें आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं. सर्वेश्वर तुमचे सोबे आसो. तुमची सोबे आसो. सर्वपदवीदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालो. आमेन. वचून ह्या क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाची व्हड उपकार. भोव फळादीक मागणे भाग्यवंत आंतोनी. हे भाग्यवंता हे भाग्यवंता सांत आंतोल सांतांतोल भोगता मोदें भोगता मोदें भोव बोल्या भोव बोल्या आनी मोवाळा आनी मोवाडा त्या उलोवपांच्या उलोवपांच्या मोगा पासो मोगापासो जो तुवें जो तुवें देवाचो केलोय देवाचो केलोय त्या त्या तुज्या वाकाणलेल्या वाकाणलेल्या शेगुणा पासो शेगुणापासो आनी सावरोन आसलेल्या सावरोन आसलेल्या मोगा पासो मोगापासो जोपेल्या सोबें जोपेल्या सोबें तुवें दाखयलोय तुवें दाखयलोय फावो जालें फावो जालें तुका तें देणें तें देणें व्हड व्हड आनी विचित्र आनी विचित्र मिलाग्री मिलाग्री करचें करचें. ह्या संवसारांत संवसारांत आसतना आसतना ज्या पोरी ज्या पोरी आनी कोणूच आनी भोगतात कोणूच भोगतात दिले ना दिले ना. तुज्या उतराकूच तुज्या उतराकूच मिलाग्री घडो मिलाग्री घडो आनी तूं सदांच तूं सदांच आयतो आसलोय आयतो आसलोय उचारूंक उच्चारूंक तें उतर हें उतर गोरजेवंताचें गोरजेवंताचें मागणें आयकूंक मागणें आयकूंक उपोत्र्यांक उपोत्र्यांक सांपडलेल्यांची सांपडलेल्यांची उल्हासांची उल्हासाची मागणी मागणी
तुझे सोबे तुझे सोबे केन्नाच केन्नाच निरफोळ निरफळ जाली ना जाली ना. पिडेवंतांक पिडेवंतांक तूं भलायकी दितालोय भलायकी दितालोय. सांडलेल्यो वस्तू सांडलेल्यो वस्तू परत्यो मेळत परत्यो मेळत. दुकान दुकान चडपडटल्या चडपडटल्या सोबे सोबे तुझे काळीज तुझे काळीज चुरचुरताले चुरचुरताले. दुखवलोल्या दुखवलोल्या काळजांतली काळजांतली विलापांची विलापाची मागणी ऐकून मागणी ऐकून मेलेल्यांक बऱ्यान मेलेल्यांक पुर्यान तुवें तुवें जिवे केले जिवे केले. या संवसारांत या संवसारांत आसलोय तेन्ना आसलोय तेन्ना तुज्यान तुज्यान कोरिनेचो कोरिनेचो तसली वोस तसली वोस नासली नासली. भायर रावून भायर रावून पातोक पातोक पेल्याचें तो पेल्याचें दूख आनी कोनिश्टाय आनी पळोवन कोनिश्टाय पळोवन ताका ताका आदार दिल्या बगर आदार दिल्या बगर तुज्यान तुज्यान रावोनेचो रावोनेचो आसलें आसलें. ती रावोन ती रावून या नियाळांनी या नियाळांनी आनी तुजें आनी तुझे मागणें मागणे देवाताय देवाताय बोवूस फळादीक बोवूस फळादीक म्हूण जाणा जावन जाणा हांव दिमीर पडला हांव दिमीर पडला. तुजे इमाची मुखार तुझे इमाची मुखार आनी सगळ्या आनी विस्वासान सगळ्या विस्वासान म्हज्या काळजाच्या म्हज्या काळजाच्या तुका तुका प्रार्थना करता प्रार्थना करता कोर म्हूण कोर म्हूण म्हाका उपकार म्हाका उपकार जाची म्हाका जाची म्हाका चड गरज चड गरज. आमची गरज भाग्यवंत आंतोनी फुड्यान घालुया. हांव मागतां हांव मागता ती वोस ती वोस म्हाका मेळूं. म्हाका मेळूं. एके मिलाग्रीची एके पुरयान मिलाग्रीची पुरयान गरज पडली जाल्यार गरज पडली जाल्यार तोरूय तुजेर तोरूय तुजेर म्हजो विस्वास म्हजो विस्वास उणो जावचो ना. उणो जावचो ना. कित्याक कित्याक ओडतलो नाय ओडतलो नाय तूं तूं. तोच मिलाग्रींचो तोच मिलाग्रींचो दोनी दोनी जो ह्या संवसारांत ह्या संवसारांत आसतना आसतना तुज्या एकाच उतरान तुज्या एकाच उतरान वोडांतल्यो वोड वोडांतल्यो वोड मिलाग्री करतालोय मिलाग्री करतालोय. हे भोव मोवाळा हे भोव मोवाळा आनी मोगाडा भोगता आनी मोगाडा भोगता सांतातून सांतातून तुजे काळीज तुजें काळीज सदांच दयाळ सदांच दयाळ आनी चुरचुऱ्याचें आनी चुरचुऱ्याचें जावन आसलें जावन आसलें. तर त्याच तर दयाळपणान त्याच दयाळपणान आनी चुरचुऱ्यांनी आनी चुरचुऱ्यांनी उलोय उलोय एकूच उतर एकूच उतर बाळका बाळका जेजूच्या जेजूच्या कानांत जो जो दादोसतालो दादोसतालो तुजे वेंगेन तुजे बेगीन खेळूं खेळूं तुजें एकूच तुजें एकूच उतर पुरो उतर पुरो म्हज्या मागण्यान म्हज्या मागण्यान फळ मेळूं फळ मेळूं उलोय उलोय वडा भोगता वडा भोगता तें उतर तें उतर आनी म्हजें आनी किरकोळ म्हजें किरकोळ आनी दिनवाशी काडी आनी दिनवाशी काळीज सदांच तुज्या सदांच तुज्या उपकारांत रावतले. उपकारांत रावतले. आमेन. आमेन. आमचे बापा स्वर्गीय तुझें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवंक तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमची चुकलोल्यांक बक्षितांव तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां तारणीत पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान बरे कृपेन बोलोले सर्वेश्वर थेटायसा वस्त्र्यां भितर तूं सुदोय आनी सुदोय तुजे कुशीचें फळ जेजू. भाग्यवन बरे देवाची माई आमा पापयांक खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदांच सदांकाल आमेन. सर्वेश्वर तुमचे सोबे आसो तुमची सवे आसूं. दोन जेजू ख्रिस्त तुमचे आसूं तुमचे मोदें तुमकां राखूं तुमचे विशीं तुमकां सांबाळूं तुमचे मुखार तुमकां वाट दाखोवं तुमचे फाटल्यान तुमची जतन करूं आनी तुमचे वयर बेसांव घालूं. जो बापा आनी पवित्र आत्म्या सांगाता जियेता आनी राज व्हड चलयता सासनाच्या सासनाक आमेन. आनी सात हातून विनवणेन चोर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालो. आमेन. Santaton moktu lispovaco sakamuntat po paduaco Sanctus omniacia purgaico Bog tuaso Santa Toli Sanctus omniaci